आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजण लागू करपी अस्तंत बंगाल हे 36वें राज्य थारतले. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सीन ह्या म्हयन्याच्या 21 तारखेक जावपी नीट यूजी 2026च्या पुनर्परीक्षे खातीर परीक्षा शारांची सुचोवणी स्लीप जारी केल्या. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला आज भारतीय वाठारांतल्या उत्तर झोन 2 खातीरची कॉमनवेल्थ पार्लमेंटरी असोसिएशन परिशदेचें उक्तावण करतले. भारत इंडोनेशिया संयुक्त आयोगाची 8वी बसका काल नवी दिल्लींत जाली. आतां पुराय खबरो. आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजण लागू करपी अस्तंत बंगाल हे 36वें राज्य थारतले. ही संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली सार्वजनीक अर्थसहाय्यीत भलायकी विमो येवजण. राज्यान ABPMJAYच्या अंमलबजावणी खातीर राष्ट्रीय भलायकी प्राधिकरण आनी अस्तंत बंगाल सरकार आज एका समजिकाय कबलातीचेर सयो करतले. केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री JP नड्डा आनी अस्तंत बंगालचे मुखेलमंत्री सुवेंदू अधिकारी हांच्या हाजेरीन नवी दिल्लीन ह्या कबलातीचेर सयो जातल्यो. देशांतल्या सगळ्या नागरिकांक समान आनी सुलभ भलायकी सेवा सुनिश्चित करपाच्या दिकेन हें पावल म्हत्वाचो वाटचिरो थारता. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सीन NTAन ह्या म्हयन्याच्या 21 तारखेक जावपी नीट यूजी 2026च्या पुनर्परीक्षे खातीर परीक्षा शारांची सुचोवणी स्लीप जारी केल्या. ही पुनर्परीक्षा पेन आनी पेपर पद्दतीन दनपारां 2 ते सांजवेळा 5:15 वरां मेरेन भारतांतल्या 551 शारांनी आनी परदेशांतल्या 14 शारांनी जातली. NTAन स्पश्ट केलां की ही सिटी इंटिमेशन स्लीप म्हळ्यार एडमीट कार्ड न्हय आनी ही फक्त उमेदवारांक तांचे परीक्षा केंद्राच्या शारा विशीं म्हायती दिवपा खातीर जारी केल्या. परीक्षे संबंदी आनी प्रवेश कार्ड जारी करपा संबंधी ताज्या घोशणा खातीर उमेदवारांनी अधिकृत संकेतथळा वरवीं अद्ययावत रावपाचो उलो NTAन मारला. वैजकी अभ्यासक्रमांच्या प्रवेशा खातीर जावपी नीट यूजी परीक्षा ह्या वर्सा मायाच्या 3 वेळ जाल्ली, पूण पेपर फुटीच्या आरोपा उपरांत मायाच्या 12 वेळ NTAन ती रद्द केल्ली. सध्या CBI ह्या प्रकरणाचो तपास करता आनी जुनाच्या 21 वेळ ही पुनर्परीक्षा जावपाची आसा. हरियाणा विधानसभेन आयोजीत केल्ल्या भारतीय वाठारांतल्या उत्तर झोन 2 खातीरची कॉमनवेल्थ पार्लमेंटरी असोसिएशन CPA परिशद आज चंदीगडांत सुरू जातली. ही परिशद बुधवार मेरेन चलतली. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला आज ह्या परिशदेचें उक्तावण करतले. राज्यसभेचे उपसभापती हरिवंश, राज्याचे मुखेलमंत्री नायब सिंग सैनी तशेंच 15 राज्यांच्या विधानसभांचे पिठासीन अधिकारी आनी लोकप्रतिनिधी ह्या कार्यावळींत वांटो घेतले. ह्या परिशदेन राष्ट्र निर्मितीन विधिमंडळाची भूमिका, विकसीत भारत 2047 आनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हळ्यार कृत्रीम बुद्धिमत्ता सारक्या मुखेल विशयांचेर हे परिशदेन भासाभास जातले अशें तांणी सांगलें. तेच बरोबर हरियाणाच्या इतिहासाचेर आनी संस्कृतायेचेर एक खाशेलो म्हायतीपट लेगीत दाखयतले. समारोप सत्रांत लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला, राज्यसभेचे उपसभापती हरिवंश, हरियाणाचे राज्यपाल प्राध्यापक असीम कुमार घोष आनी हेर मानेस्त मार्गदर्शन करतले. भारत इंडोनेशिया संयुक्त आयोगाची 8वी बसका काल नवी दिल्लींत जाली. परराष्ट्र मंत्री डॉ. जयशंकर आनी तांचे इंडोनेशियन समकक्ष सुगियानो हांणी ह्या बसकेची जोड येजमानकी चलयली. ह्या बसके वेळार दोनूय फुडाऱ्यांनी तांच्या सर्वसमावेशक धोरणात्मक भागीदारी खाला आशिल्ल्या द्विपक्षीय संबंदाच्या सगळ्या आंगांचो नियाळ घेतलो. विकसीत भारत 2047चे सपन फक्त लोकसहभाग, नवकल्पना, उद्योजकता आनी सामुहीक संकल्पा वरवींच साकार जावंक शकता अशें लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला हांणी स्पश्ट केलां. ते काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या एका परिशदेंत उलयताले. बिर्ला हांणी सांगलें, सुशिक्षीत, कुशळ आनी तंत्रज्ञानान सज्ज अशे तरणाटे विकसीत भारत 2047चे सगळ्यांत व्हडले बळगे आसात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात
आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह फाल्यां मंगळारा नवी दिल्लींत लँड पोर्ट मॅनेजमेंट सिस्टम LPMSचें उक्तावण करतले. हो उपक्रम नरेंद्र मोदी सरकाराच्या स्मार्ट शीम वेवस्थापना प्रती आशिल्ल्या वचनबद्धतेचें प्रतीक, जाचो उद्देश तंत्रज्ञानाच्या आदारान शीम पार वेपार आनी प्रवाशांच्या येरादारींत कार्यक्षमता, पारदर्शकता आनी सुरक्षा वाडोवप हो आसा. घर मंत्रालयान सांगलें, LPMSची सुरवात हे भारताच्या आधुनीक आनी तंत्रज्ञानान सज्ज अशा शीम वेवस्थापन प्रणालीच्या दिकेन पडिल्लें एक म्हत्वाचें पावल थारतलें. महाराष्ट्र सरकार पावसाच्या स्थितीचेर बारीकसाणेन नजर दवरून आसा आनी शेतकारांच्या हिताची राखण करपा खातीर गरजेची सगळीं पावलां उबारता, अशें महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी काल आश्वासन दिलें. ते नागपुरांत प्रसार माध्यमां कडेन उलयताले. ह्या वर्सा सरासरी 92% पावसाचो अदमास आसूनय तरी अल निनोच्या प्रभावाक लागून मराठवाडा, अस्तंत विदर्भ, उत्तर महाराष्ट्र आनी हेर दुश्काळ प्रवण वाठारांतल्या कांय जिल्ल्यांनी उणो पावस पडपाची शक्यताय आसा, अशें फडणवीस हांणी सांगलें. बदलत्या हवामानाची परिस्थिती हाताळपाक शेतकारांक मदत जावची देखून राज्य सरकार तांकां वेळच्या वेळार सल्लो दिता, अशें तांणी म्हळें. शेतकारांक परतून पेरणी करची पडची न्हय आनी पिकांचें लुकसाण उण्यांत उणें जावचें ह्या खातीर यत्न सुरू आसा, अशें फडणवीस हांणी सांगलें. महाराष्ट्रान महसूल गुप्तचर संचालनालय DRIन मुंबयच्या छत्रपती शिवाजी महाराज आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर ऑपरेशन गोल्डन नेक्सस खाला भांगर तस्करीच्या एका टोळयेचो पर्दाफाश केलो. ह्या कारवायेंत सुमार 5 कोटी रुपया मोलाचें 3.2 किल परदेशी भांगर जप्त केला आनी 7 जाणांक अटक केल्या. अटक केल्ल्या मदीं बांगलादेश आनी श्रीलंकेंतले 3 प्रवासी, विमानतळाचे 3 कर्मचारी आनी भांगर घेवपी एका मनशाचो आस्पाव आसा. पेट्रोलियम निर्यातक देशांची संघटना OPEC+ हांणी जुलै म्हयन्यांत तेल उत्पादन वाडोवपाक मान्य केला. काल जाल्ल्या तांच्या व्हर्च्युअल बसके उपरांत जाहीर केल्ल्या कार्टेलाच्या निवेदना प्रमाण सावदी अरेबिया, रशिया, अल्जेरिया, इराक, कझाकस्तान, कुवेत आनी ओमान हांचो आस्पाव आशिल्ल्या 7 OPEC+ देशांनी फुडल्या म्हयन्यांत तेल उत्पादन दिसाक सुमार 1,88,000 बॅरल मेरेन वाडोवपाचें मान्य केलां. अस्तंत आशियांतल्या संकश्टां मदीं जाल्ली ही चवथी वाड. ह्याच वर्सा 28 फेब्रुवारीक अमेरिका आनी इस्रायलान इराणाचेर केल्ल्या हल्ल्या उपरांत सुरू जाल्ल्या ह्या घेराक लागून हॉर्मुझ सामुद्रधुनींतल्यान जावपी तेलाची पुरवण खंडीत जाल्या, जाका लागून संवसारांतलें सगळ्यांत व्हड पुरवण संकट निर्माण जालां. सावदी अरेबिया सारके OPEC+च्या मुखेल वांगड्याक फेब्रुवारीच्या शेवटसावन आपल्या गिरायकांक पुराय तरेन तेल पुरवण करपाक जमलें ना. संयुक्त अरब अमिरात सुमार 60 वर्सां उपरांत पेट्रोलियम निर्यातक देशांच्या संघटनेंतल्यान भायर सरल्या उपरांत OPEC+ मुखार हें संकट आनीकूच गंभीर जालां. भारतीय हवामान खात्यान IMDन सांगलां, मॉन्सून फुडें सरत आसतना देशांतल्या कांय वाठारांनी पावस पडटलो जाल्यार हेर वाठारांनी उश्णतेच्या लाटे सारकी स्थिती तशीच उरतली. हवामान खात्यान आज कर्नाटकाच्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांतल्या कांय सुवातांनी दाट उटंगाराचो अदमास उक्तायला. तशेंच कर्नाटकाचो अंतर्गत भाग, केरळा, माहे, उपहिमालयन, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम ह्या वाठारांनी लेगीत मुसळधार ते अतिमुसळधार पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, कोकण, गोंय, लक्षद्वीप, मध्य महाराष्ट्र, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा, तामिळनाडू, पुड्डुचेरी आनी करायकलांत कांय सुवातांनी उटंगाराच्या पावसाचो अदमास उक्तायला. भारतात टेस्ट मॅचीन दुसऱ्या दिसा अफगाणिस्तानान 5-113 धांवड्यो काडल्यो. खेळ सोंपलो तेन्ना काल रहमत शाह 43 धांवड्यो करून अपराजीत उरलो. भारता वतीन पदार्पण करपी मानव सुतारान 3 विकेटी घेतल्यो. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजण लागू करपी अस्तंत बंगाल हे 36वें राज्य थारतलें. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सीन ह्या म्हयन्याच्या 21 तारखेक जावपी नीट UG 2026च्या पुनर्परीक्षे खातीर परीक्षा शारांची सुचोवणी स्लीप जारी केल्या. भारत इंडोनेशिया संयुक्त आयोगाची 8वी बसका काल नवी दिल्लींत जाली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबऱ्यो सोंपल्यो. आमचे फुडल्यो राष्ट्रीय खबऱ्यो आसतल्यो आज सांजवेळा 6:30.